विरेशान दाखयला की आरजी गोंयची ए टीम म्हणून. कित्याक आज पर्यंत खंयच्या आमदाराक असो एक जनावर कसो ओडून हाडपाक कोणाची हिम्मत आसूंक ना. पूण ती हिम्मत न्ही विरेशाक ओडून हाडपाक आनी त्या सगळ्या गांववाल्यांक ओडून हाडपाक सकयल ती हिम्मत नाही, तो भय आशिल्लो म्हणून विरेशाचो, म्हणून ताका ओडून सकयल हाडलो. आनी तो उजो आज हांगा पेटला. माझ्या मोगाळ भावा भयणालो, एकूच समजून घेवपा जाय. एक म्हाका आरजीचे आवडना पळय ते गोंयकार नॉन गोंयकार करता पळय ते मातशे कुशीक दवरपा जाय. नॉन गोंयकार टार्गेट करात, ते सगळे दिल्लीवाले येता पळय ते आनी आमची वाटां घेतात पळय ती. पण बारीक बारीक लोकांच्या फाटल्यान वचनाका. ती माझी एक सजेशन आशिल्ली. पूण मनोज परब कोणाचें आयकता, कोणाचें माझ्या मोगाळ भाव भयणाचो इतकेच समजून घेवपा जाय. जावं तूं गोंयकार, जावं तूं नॉन गोंयकार, तो गोंयांत रावलो पळय इतलीं वर्सां, जावं तूं श्रीमंत, जावं तूं गरीब, आमचो मुद्दो जो आसा पळय तो गोंयकाराचो 20 वर्सां जाली, 20 वर्सां जाली. आमचो मुद्दो जो आसा पळय तो फक्त जमीन. आमची जमीन चोरपा भावल्या पळय ते तांचेर विरुद्ध करपाक फक्त हो एक मुद्दो आसा, तितकोच आनी कांयच ना. हांव कितें म्हणपाक सोदतां, जर समज तुमी हे फुडें घेवपाक सोदता जाल्यार अर्जुनाच्या भाशेन महाभारतान जो नुस्त्याचो आंख, नुस्त्याचो न्ही तो, नुस्त्याचो आंख दोळो पळयल्लो पळय तो आनी ताजेर तीर मारिल्लो पळय तो, ताजेरूच लक्ष आसपा जाय आमचें. आमची चूक खंय जाता की इलेक्शन टायम आयलो की हे जमनीचे मुद्दे जे आसात पळय ते फाटी पडटात. आनी इलेक्शन टायमार आमी गोंयकार, साऊथ गोवा, क्रिस्तांव, नॉन क्रिस्तांव, कोंकणी, रोमी कोंकणी, मराठी, ST, SC, बामण, भंडारी समाज हाजेर बसता. ही आमची चूक. सो इलेक्शन टाइम 27 आयली की हे लक्ष दवरपा जाय की जे आसात पळय ते, जे आमच्या जमनीचेर हल्लो केला पळय तो इतली वर्सां, जावं ते बीजेपीन आनी जावं ते काँग्रेसीन सुद्दां. हे काँग्रेसीकूय सांगपाक सोदता, हो प्रॉब्लेम जाला पळय तो कित्याक आमचो प्रॉब्लेम जाला पळय तो. आमी गप्प बसल्या पळय ते कित्याक 20 वर्सां जाली ह्या काँग्रेसीचेर विश्वास दवरलो आमी, आनी 5 वर्सांनी हे काँग्रेसीन आमचो विश्वासघात केलो आनी दुसऱ्या वाटेर घेतलो म्हणून. हो प्रॉब्लेम आमचो. सो ह्या काँग्रेसी वाल्याक सांगता, तुमची भाशणां ह्या फावटी आयकपाक खूब बरें दिसलें म्हणून, but stick the bloody course, stick till the end. This time you change, we are going to come after you. So ही माझी 2 उतरां आयकली पळय ती गांवान सगळ्यांनी आनी चड करून बायल मनीस जी आसात पळय ती हे सोदून काडपा जाय की खरो आमदार, खरो मनीस, खरो कॅन्डिडेट जो आसा पळय तो, जो जमीन सांबाळटलो पळय तो, ताका निवडून हाडपाचो आनी दुसऱ्यांक सगळ्यांक हारावपाचो. whoever are even there to put in to split the votes, खूब आसतले वोट तुटोवपाक भितर घालतले पळय ते. आनी चड करून हांगा म्हाका दिसता की आयल्या पळय ते सान आंद्रेचे, सांताक्रूजचे आनी तुमची ऑल ओव्हर गोवा, पण चड करून हांगाचे. आनी तुमची लज जातली, लज जातली तुमची सगळ्यांची, सिरिदांव आनी फाल्यांची आनी बांबोलीची आनी सगळ्यांची, की तुम्ही 27 विरेशाक पडून निवडून हाडूंक ना जाल्यार सांबाळून दवरा. पहिल्याच फावटी खूप फावटी असो एक उजो असो तयार जाला,
देवा खबर पालोत कोणे सांगू उठतो जाल्यार बालोर तुमकां. पूण इतकेंच सांगूंक सोदता म्हज्या मोगाळ गोंयच्या भावाक भयणींनो भायले गोंयचे कोण आसात पळय ते इमॅजिन सेम दीस ऑन आरजी प्लॅटफॉर्म आनी भायले जे आसात पळय ते पूण गोंयकार म्हणून समजता हांव तांकां मनीस म्हणून समजता. बारीक बारीक धंदे करता पळय ते पण मनीस. आमची जमीन, आमचो वारो, आमचें उदक ह्यो 3 गोश्टी हे आमी आमच्या भुरग्यांक दिवपाक मेळटले. तुजो धर्म, तुजी जात, तुजें भांगार, तुजें आनी कितें, तुजी भाशा तुमच्या भुरग्यांक दिवन ना दिवन तांची पोटां भरची. आमच्या बापायनी, आमच्या आज्यांनी, आमच्या सगळ्यांनी हें गोंय आमकां सांबाळून दवरलां. प्रयत्न करया की फुडल्या पिढीक आमी गोंय सांबाळून दवरतले. लव यू. थँक्यू.